नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्त्रिगधरा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयची 66% ग्रीन कव्हरेज सांबाळून शाश्वत उदरगत करपाक सरकार महत्व दिता अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ते गोंय जैवविविधताय मंडळान घडोवन हाडिल्ल्या पर्यावरण दिसाच्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. एकल वापर प्लास्टिकाचेर ह्या फुडें गोंयांत कडकसाणीन बंदी घालतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. ह्या कार्यावळी वेळार गोंय जैवविविधताय मंडळान तयार केल्लो खाजन जमनीच्या पुनर्जीवनाचो खातीरचो वेवस्थापन आराखडो तशेंच जैवविविधताय महामंडळाचो वर्सुकी पर्यावरण अहवाल मुखेलमंत्र्यांनी प्रकाशीत केलो. उद्देजकांनी कोयर वेवस्थापन आनी उदकाचेर प्रक्रिया करून ताचो पुनर्वापर करचे अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी केलें. गोंयच्या दर्यादेगेची झीज जावन जमीन आनी मातयेची धूप जियेवपाचो प्रश्न आनी खारफुटीची सांबाळ करपाच्या नदरेंतल्यान सरकार खास आराखडो तयार करतले अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. गोंय पांचवेचार आनी नितळ दवरपाक ही फक्त सरकाराची जबाबदारी न्हय तर दर एका गोंयकाराची जापसालदारकी. घर निवळ दवरून घरांतलो कोयर रस्त्यार उडोवप समान न्ही. तशेंच पर्यावरण दिसाच झाडां रोवप ही मानसिकता लेगीत चुकीची. पर्यावरण पांचवेचार दवरपाक मनशान कायम वावुरपाक जाय अशें ह्या वेळार राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी सांगलें. कार्यावळीचे मानाचे सोयरे पर्यावरण मोगी प्रकाश आमटे हांणी ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. पर्यावरण सांबाळपाक वावुरपी बिगर सरकारी संघटनांनी पर्यावरणाच्या नांवान दुसऱ्या खंयच्याच हेर हेतान काम करप चुकीचें अशें म्हळां. संवसारीक पावंड्याचेर प्लास्टीक प्रदुशणाचो प्रश्न सुटावो करप ह्या संकल्पनेचेर अंदूचो संवसारीक पर्यावरण दीस मनयलो. हेच फाटभुंयेर आयोजीत केल्ली पर्यावरण दिसाची कार्यावळ पणजे दोनापावला राजभवनाच्या दरबार सभाघरांत काल जाली. ह्या कार्यावळीक मंदाकिनी आमटे, गोंय राज्याचे मुखेल सचीव व्ही. कांदिवेलू, पर्यावरण खात्याचे सचीव अरुण कुमार, गोंय जैवविविधताय महामंडळाचे संचालक सचिन देसाय तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. गोंय आसा ते पाड जावपाक चड वेळ लागचो ना. आमच्याकडे तशें पळोवंक वचत जाल्यार जमिनी व्हडली ना आनी ती जर आमी ग्रीनरी येदी व्हडली मेंटेन करून दवरतले आसत जाल्यार तितक्याच खूब बऱ्या पद्दतीन आमकां काम करचें पडटलें. तें काम आमी सातत्यात करीत आसा. मुद्दामून वचून पळयात, खूब बऱ्या पद्दतीचे बायोमेडिकल वेस्ट आमी करता. इतकें न्ही तर हाजेर काम करता आसतना आमी पळयता की ई वेस्ट, केमिकल वेस्ट हे सुद्धा प्लांट आमचे जे आसा पळय न्ही, ई वेस्ट प्लांट आमचो पिसुल्ल्या तयार जावपाक लागलेलो आसा. केमिकल वेस्ट प्लांट आमचो पिसुल्ल्या इंडस्ट्रियल इस्टेटूच आसा. आमी कन्स्ट्रक्शन वेस्ट हाजेरूय बी म्हणजे ताजे ट्रिटमेंट करून परत ते रियूज करप हाजेर सुद्धा काम गोंय सरकार खूब बऱ्या पद्दतीत करता. पारंपारीक वैजकी आनी भलायकेची जतनाय घेवपाचें जागतीक केंद्र म्हूण भारताक स्थापन करपा खातीर भारत सरकारान नवी दिल्लींतल्या वाणिज्य भवनांत जाल्ल्या आयुश भागदारांक उद्देग संवादांत आयुश निवेश सारथी पोर्टल सुरू केलें. ह्या वेळार आयुश मंत्रालयाचे सचीव वैद्य राजेश कोटेचा आनी DPITचे सचीव अमरदीप सिंग भाटिया सयत वरिश्ठ अधिकारी, उद्देग फुडारी आनी जागतीक भागधारक हाजीर आशिल्ले. आयुश निवेश सारथी हें आयुश मंत्रालयान इन्व्हेस्ट इंडियाच्या सहकार्यान तयार केल्लें समर्पीत गुंतवणूकदार केंद्रीत डिजिटल प्लॅटफॉर्म आसा. धोरण चौकट, प्रोत्साहन संरचना, गुंतवणूक तयार प्रकल्प आनी रियल टायम सुविधा एकाच संवादांतल्यान एकठांय हाडटा. देशी आनी जागतीक गुंतवणूकदारांक आदार दिवपा खातीर तयार केल्लो हो प्लॅटफॉर्म. आयुश निवेश सारथी सुरू करप हो संवसाराक संकेत आसा की भारत समग्र भलायकी जतनायेंत गुंतवणूक, सहकार आनी नवनिर्माणा खातीर उक्तो आसा. लोकांनी आपल्यो गरजो उण्यो केल्यार पर्यावरणाची समस्या आपोआप सुटावी जातली अशें मॅगसेस पुरस्कार विजेते डॉ. प्रकाश आमटे हांणी सांगलां. संवसारीक पर्यावरण दिसाच्या राज्य पावंड्यावयल्या सुवाळ्यात डॉ. प्रकाश आमटे आनी डॉ. मंदाकिनी आमटे हांचे कडेन जाल्ले मुलाखती वेळार ते उलयताले. संवसारीक पर्यावरण दिसाची मुखेल कार्यावळ राजभवनाच्या दरबार हॉलांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हाजिरीत जाली. महाराष्ट्रांतल्या गडचिरोलीच्या हेमलकसा गांवांतल्या माडिया गूण जमाती मदीं काम करतना जायतीं आव्हानां आशिल्लीं, पूण जंय इत्सा आसा थंय यश मेळटा अशें डॉ. आमटे हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. सुभाष जाण हांणी ही मुलाखत घेतली. राज्यात फुडल्या 3 म्हयन्याच्या काळात वेगवेगळ्या सुवातींचेर सुमार 5 लाख झाडांची लागवड करतले.
तशेंच पालिका वाठारांत सुवात उपलब्ध असल्यार झाडां रोयतले आनी तांची जतनाय जी सुडा घेतली. तशेंच 250 FSI परस चड उंच इमारतीक व्हर्टिकल फॉरेस्ट केले बगर कसलेच तरेची मंजुरी मेळची ना अशें रानामंत्री विश्वजीत राणे हांणी कळीत केलां. हाचे मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजेच्या 7:20 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन निरोप घेता. नमस्कार.